वेचणूक लागीं येता तसो तरणे आड जाण्टेल्यांचो काँग्रेसींतलो तिकेटीचो वाद परत तकली वयर काडटा. सध्या समिती वेल्यानूच जाणटे नेण्ट्यांचें पेटलां. वेचणूक समितीचेर फक्त जाण्टेल्यांक घाल्यात म्हूण प्रदेश काँग्रेस समितीचो सचीव दुर्गादास कामत, तन्वीर खतीब रेलॉन काब्रालान निशेध केल्लो. आतां काँग्रेस तांकां जाप दीत भोंवता. We don't understand the language because this is not a language of respectable people, people who are matured and people who are knowledgeable about politics. And therefore the Congress has no hesitation to condemn what has been stated, which we feel that it is completely derogatory about the senior people. Now with this situation, we are looking at a possible younger generation representation at every stage. In fact, my president told me that he is attempting to have over 50% of the future nominations to the Vidhan Sabha to the younger generation. And we are very happy that he is taking up the cause for younger generation. I would even go to the extent of wanting my party to call all the block presidents and everybody, and this matter will have to be highlighted, that nobody goes out of line and speaks to the media without speaking to the leadership within the party and sorting out their differences if there are any. काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी खंय शिमे हुपच्यो न्ही. मिडिया कडेन कितेंय स्टेटमेंट करपाचो आसल्यार खंय पयलीं प्रदेश अध्यक्षाक विचारचें. It is very unfortunate that some of them have resorted to making statements which are not in consonance to the party policy or party discipline. It is regretted very much, and the party does not hesitate to condemn these vocular outbursts of some of the individuals. आपले पोस्टाचो दुरुपयोग केला. आपण पोस्टाचे नासतना एमी पोस्ट आहा म्हणून सांगला. म्हाका दिसता हेंचेर FIR फायल करपाची गरज आसा. जे भुरगे आपले पोस्टार पोजिशनाचेर नासून काँग्रेसीक बदनाम करपाचो प्रयत्न करता हेंचेर जे आसा FIR फायल करपाची गरज आसा. आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत मात वेगळेच उलयता. इतलो तेंप खंय 25% युवकांक तिकेटी दिल्ल्यो जाल्यार आज ही परिस्थिती येवपाची न्ही. All such type of committees normally nominated by the party leadership in Delhi. Tickets are concerned. All the political parties in the country today, they always see at the last minute the winnability of the candidate. So at that time, no party takes cognizance whether it is old or young. But the normal system should be that every election you try to replace 25% at least with young generation. Then this problem will not crop up. Today in Goa also this problem is cropping up because our party has probably not replaced 25% every election. Alex Reginald काँग्रेसींतल्या तरणाट्यांक शिस्तीच्यो गजाली सांगता. New leaders have to be brought in, irrespective. No new man comes with a talent in his hands. A talent is nurtured, and a talent after being nurtured and well brought out, good leaders emerge. And those who don't do that get out of the mainstream soon. Who don't follow the system and don't nurture himself well, they get out of the system. So there is no question. बाबू आजगावकर जाणटे नेण्ट्यांच्या मेरेर रावला. दोनूय गटांचे खंय बरोबर, मात दोगांची विशय मांडपाची पद्दत सारकी ना. युवकांनी भरपूर काम करपाची गरज आसा आनी यूथ जे आसा तांकां आमी कुशीनूय दवरपाचें ना, पण युथा भितर एक फोर्स आहा आनी जे काम करतात तेंचे आयकपाची गरज आसा. म्हणून काही यूथ म्हणटात ती समिती जाल्या ती बरोबर न्ही, म्हाकाय दिसता. आनी जे कॅन्डिडेट्स सिलेक्ट करतात तेच समज सारके ना आनी तेच समज फुडें मुखार वचूं शकना जाल्यार मागीर ती समिती आनी कसली. म्हणून जे बाबतींत थोडे बाबतींत युवकांनी केलें तें बरोबर आहा, पण युवकूय तसो जावो निवडून येवपी आनी तो इलेक्शनाक बसतालो फाल्यां निवडून येवपी जावो तो युवक. तसलो मनीस उलयल्यार बी जाता आमकां बरें दिसता, पण ज्या लोकांक तितलें स्थानच ना त्या मनशान उलयलें जाल्यार फुडें कशें जातलें. कारण हे सिनियर आहात आनी हे ज्युनियर सगळ्यांनी मेळूनच हें चलोवपाक जाय.
रमाकांत खलप मातसो मुद्द्याक फाटो दिता. सगळेच राजकीय पक्ष खंय युवकांच्या खांद्यार उबे आसात. काँग्रेसीन भितरली केस्तांवां उस्तुचे परस बीजेपीक उपाय करपाचेर लक्ष दिवचें. युवकांच्या खांद्यारच उबे राहून सगळेच पक्ष चलतात. मागीर तो भाजप आसूं, काँग्रेस आसूं किंवा इतर कोणी आसूं. त्यामुळे तांकांय दिसता की आमकां खंय तरी वाव मेळपाक जाय. आक्षेप आसा काही लोकांचो त्या बद्दल की एकदम कित्याक हे लोक वर्तमानपत्रा कडेन गेले. हो आक्षेप आसा आनी म्हाका दिसता तो आक्षेप गैर ना. बरें, अशा प्रकारचो विरोध जाहीररित्या युवकांनी केलो म्हणूनय त्या युवकांक काडून उडया पक्षांतलो की ताची कारवाई करा अशी मागणी करपूय चुकीचें. दोन्ही प्रकार काहीशे आततायीपणाचे आसात. किंवा युवक म्हणून किंवा युवक नेते म्हणून जे काही उलयतात त्या लोकांनी संयम पाळपाक जाय. आणि ते उलयतात म्हणून ताचेर कारवाई करा अशी मागणी करणाऱ्या लोकांनी संयम पाळपाक जाय. आतां आमी इलेक्शनच्या अगदी जवळ पावल्यात आणि भाजपान सगळ्याच क्षेत्रांत सगळ्या आघाड्यांचेर अपयश तिका मेळ्ळां. ह्या पार्श्वभुमीचेर एकजुटीची गरज आसा. ह्या पार्श्वभुमीचेर योग्य प्रकारे आपल्या कार्याची दिशा ठरवणे हे गरजेचें आसा. वेंचणूक लागीं येता तशी परंपरे प्रमाण काँग्रेसीत जाणटे आड नेणटे पेटला खरें आनी 50% युवकांक तिकेटी दितले म्हूण काँग्रेस उलोवन दाखयताय खरें. मात केन्नाच घडलें ना ते हे वेंचणुकेक काँग्रेस करतली हाची एकलोय काँग्रेस फुडारी ठोस जाप दिना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.